1972च्या पयलींची घरां नव्यान बांदतलो जाल्यार नवीन सनदीची गरज ना, तरी कोणाकूय डॉक्युमेंट लागल्यार डेप्युटी कलेक्टरा कडल्यान प्रमाणपत्र दिवपाची तजवीज. उत्तर गोंयांत सुमार 11 ग्रामसभा सुर्ला इको टुरिझम प्रकल्पाक मान्यताय. आसगांव, रेवोड्या, कोलवाळ, कामुर्लेच्या लोकांचो रस्तो रुंदीकरणाक विरोध. वार्का पंचायतीचे ग्रामसभेत मुखेलपणान मेगा प्रकल्पाक विरोध. 24 ऑगस्टाक जातली खासा ग्रामसभा. वाळपयच्या नानूस गोशाळेत एका गायच्या पटांतल्यान काडले 25 कील प्लास्टीक आनी एका गायच्या 16 कील गोरवा. वाळपय बाजारांतल्यान केल्ली रेस्क्यू. कुंकळे नगरपालिकेच्या कमर्शियल इमारतीचे उक्तावण जाल्ले तेन्ना सावन पावसात बेसमेंट उदकापना विशय कायमचो तडीक लायात नागरिकांची मागणी. दिवचले राबियाचो भर रस्त्यार खून करपी मैनुद्दीनाक खर ख्यास्त दियात, फामिलीक न्याय दियात, थळाव्यांची दिवचल पोलीस स्टेशनार गर्दी. गोवा फुटबॉल असोसिएशनाची वर्सुकी बसका. बसकेत दक्षिण क्लस्टराचो मुद्दो मुखेल. 7 वर्सां गोंयांत स्थायीक आशिल्ल्यांकय आतां खेळपाची सूट. भारतात 200 वयर स्पेस स्टार्टअप आयल्यात. आत्मनिर्भर भारताकडेन वचपाचो मार्ग आत्मनिर्भरतायेंतल्यान वता. रेडिओ प्रसारणाच्या मन की बात कार्यावळीत प्रधानमंत्री उलयलो. संसदेचे पावसाळी अधिवेशन पयल्याच आठवड्यात गाजले. फुडल्या सत्रांनी पहलगाम अटॅक, ऑपरेशन सिंदूर अजेंडाचेर. डॅनवर विमानतळ अमेरिकी एअरलायन्साच्या विमानाक पेटलो उजो. फ्लायट वयताली मयामी. विमान प्रसंगा वेळार विमानतळारूच आसले म्हूण साल्वार प्रवाशी क्रू सेफ.